पयलीं बाबा आमी ह्या जाण्यार हांगासर एकठांय जाल्या ह्या ताळयांचेर देवाचो आशिर्वाद मागून आनी जेजूचो जैजयकार लावन आमी कोवीड दिसाची मिटींग मांडूंक तेन्ना तुमी गोंयचेर आसात थंयच रावन आमी हांगासर ताळयांचेर आशिर्वाद लावतात ताचेर तुमी ध्यान दिवचें बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी मनशाच्या जिवितांत ह्यो दोनूय गरजो आसात. होसाना होसाना ही बापायची बोली आनी होसाना ही नाकारता वो वायटायता ती बोली. सुखान कशी तुका देवाची खुशी करून बाबाक आदार दिता. देखून आयच्या सेवा करपाक आमी विशय घेतला. म्हजो बापाक धडपड चलता. जेजू आपल्या दोन पुतांक बाकीत करता. अशें ताच्या कश्टाच्या वेळार ते करून येतले आनी ताका एकलो सांगलेले तेन्ना पेद्रू ही उतरां जेजूक म्हणटा. जरी ताचो बापाक धडपड चलना म्हूण पेद्रून इतले उमेदीन जेजूक जबाब दिलो तरी पेद्रूचो बापाक धडपडलो आनी तो जेजूक नेगार केलो. आयज सावन आमी कोवीड सांबाळ्याक भितर सरता. ह्या सांबाळ्याक सदोवरतल्याक आमच्या भावार्थाच्या गुटा वरवीं आमचो भावार्थ घट करून संवसारांत जेजूचे गिरायक प्रवाह जावन आयज मागयला. प्रार्थुया सोड पुर्विदारा सासणाच्या देवा तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो थाळयो पवित्र कर आनी संतोषान आमी क्रिस्त कायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशीक सोयीच्या जेरुसलेमाक पावूंक आमकां फावो कर. जंय तो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां सुवामा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. पूर्वेक आयिल्ल्या जायत्या लोकांक जेजू जेरुसलेमाक आयला म्हूण आयकलें. माडांची चुट्टां घेवन तो लोक ताका मेळून भायर सरलो आनी अशी बोब मारूंक लागलो. जय जय स्वर्गस्पराच्या नांवान येता ताका जय. इस्रायलाच्या रागाक जय. आनी जेजूक एक ल्हानशें गाडू मेळ्ळें आनी ताचेर तो बसलो. पवित्र पुस्तकांत अशें बरोवन आसलें, सियोनाचे धुवेर भिवू नाका, हो पळय तुजो राजा येता, गाडवाच्या शिंगाचेर बसून तो येता. ताच्या शिस्त पयलीं ह्यो वस्तू समजले ना, पूण जेन्ना जेजू मोहिमेंत जालो तेन्ना ताचे विशीं अशें बरोवन आसलें म्हूण आनी ताका अशें केल्लें म्हूण तांकां उगडास जालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. भयणी बाबांनो, आयज आमी आमच्या रायाक जयजयकार करता, ताची वाखाणणी करता आनी ताचे बरोबर एके भशेन जेरुसलेमांत भितर सरता ह्या पवित्र सातोळ्यान. आनी ह्या पवित्र सातोळ्यान आमचे सोडवणीचे कूट आमी नियाळलेल्या तेन्ना ताणें आमकां हाडलेले सोडवण आमकां फावो सावन भोवतीपणी फावो सावन आमी मागता. दयेमोना करून आमी यात्रेक आनी मिनिस्टर आसात ती आमी उसां काडून फुडल्या दारांतल्यान भितर सरतल्या आनी मिसाची पेट चालू दवरतल्या. ह्या मीस आमी तुमचे पासत भेटयता. दर एका आमच्या कारंजालीच्या फिरगोसकारां पासत तुमच्या कुटुंबा पासत देवान तुमचेर सुमा आशिर्वाद घालूं. सगळ्या वायटा विघ्नांतले अदीक करून हे मारामारी पिडेंतले तुमकां वाटावं. प्रार्थुया.
सौर पदवीदारा सासणाच्या देवा मनशा कुळाक आमच्या सोडवंडारान मनशाक सोय घेवची आनी कुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खुशी जाली. आमचे जिणेंत ताची सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळूंक कोनवाळेन आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. आमेन. इसायस प्रभातेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दुनियान म्हाका कोऱ्या शिसाची जीप दिल्या. तोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक कोरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दुनियान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोड सोरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें काड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्ण्यो करताले आनी म्हजेर तिंपी उडयताले तेदना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. परतून म्हणुया. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मोस्कोऱ्यो करतात. म्हजीं केबाडां करतात. म्हाका केंडून तोकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशाचें पेडें म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते वित्तात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेसूंक मेळटात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फांसो उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बोळ. बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतेल्यानो ताची स्तुती करात. जॅकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायेलाच्या भुरग्यानो ताचें वंदन करात. जबाब. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक
बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या स्वयंभाचो, तोरी ताणें ही देवाची गोड आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवंक त्यावन तो खालतो जालो, मोरोपर्यान आनी कुर्सार मोरोपर्यान खातलो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलेले सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वोर म्हूण सगळे रोचणेर पडगोवचे. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मरोपर्यान आनी कुर्सार मरोपर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवा परस व्हडतें नांव ताका दिलें. मार्को प्रमाणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या गोश्टा मोडणाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी जाणट्या शास्त्र्या आनी आख्खे महाधर्म सभे बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातांत घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा वय? आनी ताणें जाप दिवन म्हळें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांय जबाब दिनाय? कितले गुन्यांव पडे ते तुजेर घालतात. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे सुमयार खंयच्याय एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोंडाय केलोल्या येरां बरोबर बोणकोणीत दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोंडायेंत खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदाचे रिती प्रमाणे ताणें केलां तशें कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हळें, जुदेवांच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? मुखेल यात्रिकांनी ताका नाटकायेन दवरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणो आसलो. पूण हेरा परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसलायलोलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन ताका म्हळें, तशें जाल्यार जुदेवांच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? ताणें नव्यान हुयेल मारली. ताका खुर्सार मार. तोरूय पिलातान तांकां म्हळें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान हुयेल मारूंक लागली. ताका खुर्सार मार. म्हणटोच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जेरमोट दिवन खुर्साळ खिडावूंक तांचे सुवाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेच्या राज आंगणांत व्हेलो आनी आख्खी पलटण जमयली. ताका एक जांबडें आंगवस्त्र घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नोमान करूंक लागले, नोमान तुका ह्या जुदेवांच्या राया. आनी बेतकायटी घेवन ताचे तकलेर मारताले, ताचेर थिपी उडयताले आनी दिमी मोडून ताका नमस्कार करताले. ताची खेबाडा केल्या उपरांत जांबडें आंगवस्त्र काडून नव्यान ताका ताची काशाची आंगावली घाली आनी ताका खुर्सार खिडावूंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसूर सिरियेंचो सिमांव आलेक्झांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेटीक धरलो आनी गोलगोता
मुणगे खोट्ट्यांचो जागो म्हणटात ते सुवातेर ताका व्हेलो. सोर्यांत गोंदरोस मिसळून ताका पिवूंक दिल्लो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका खुर्सार जोडल्या उपरांत कोणाक कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक तांणी सोडती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका खुर्सार मारलो तेन्ना दोनपारचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन घाल्लो, जुदेवांचो राजा. आनी ताचे बरोबर दोगां चोराकूय खुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दावेन. खोट्या मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तोकली हालयत ताची निंदा करतालो म्हणून वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय. तर त्या खुर्सावेलो देव आनी तुका सुटका दी रे. तेच परी शास्त्र्यां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेका लागीं उलोवन ताच्यो मस्कोऱ्यो करताले. हाणें हेरांक सोडयलीं, हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवंक जायना. ओ क्रिस्त इस्रायलाचो राजा खंय? आमी पळोवन सोतमांचे खातीर ताका आतां खुर्सावेलो दिवून दी. ताचे बरोबर खुर्सार मारलोले तेय ताच्यो केश्टायो करताले. दोनपार जातोच 3 वाजो पर्यान सगळ्या देशाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेसून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, एलोय एलोय लामा सबक्तानी. मुणगे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय? हें आयकून थंय उबी आसलोल्या थोड्यांनी म्हळें, वो एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यांत आलोंबे बुडोवन आनी एके बोडयेक लावून ताका पिवूंक दिवंक लागलो म्हणून रावात, एलिजा ताका देवूंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेसून व्हडल्यान आड्डून प्राण सोडलो. हांगा दिमी मोडची आनी थोडो वेळ ओगी रावचें. उबी रावात. देव मंदिराचो पड्डो वयर तावन सकयल दोशी पिंजलो. ताणें असो प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलेल्या शोधपतीन पळोवन म्हळें, खरेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, प्राचीत काळ सुरू केला ते मेरेन आतां पर्यंत आमी जेजूच्या त्यागी जिविताचेर ताचो मोग मनशां सवें आसलो ताचेर नियाळ करीत आयल्या. आनी आतां आमी लागशिल्ल्यान ताचे हे गूट सोडवणीचे गूट नियाळटले हांव ह्या पवित्र सातोळ्यांत. आनीक ताणें कोण परी आमची सोडवण केली, वळवळे सोंसले, कोश्ट सोंसले, कुर्सार मेलो तें आमी पळयतले. हांव तें नियाळटा तेन्ना आमकां आमच्या दोळ्या मुखार थोडे मनीस दिश्टी पडटात जे जेजू सवें दारूण जाल्ले. ते जो लोकांक ताणें बरें केल्लें तोच लोक ताचेर परतलो. ते जे मुखेल याज्ञीक आनी पोरजेचे फुडारी जेजू करतालो तें बरेंपण वाखाणचे खातीर सुवातेर ताचेर आड गेले. ते लोकांक फूस लावन ताका कुर्सार मारूंक लायलो. पिलात राजा जो जाणो आसलो
जेजून कांयच वायट करूंक ना म्हूण आनी नाटकायेन जेजूक धरून दिला म्हूण तरूय ताणें ताका कुर्सार मारूंक चिंतलें, परवानगी दिली. हें सगळें आमी पळयता तेन्ना आमच्या मनांत तांचो एके भाशेन राग सिजूं येता. कसले मनीस हे, कित्याक हे भाशेन ताणें केलें अशें आमच्या मनांत येवूं येता. दुसरे सुवातेर जेजूक आमी पळयता ओगो आसा, सोंसता सगलें, निरपराधी तो, आनी ताचें रूपूच विदरून गेलें. इतलें विद्रूप ताका जालो तो की ताका मनीस पासून म्हूण ओळखूंक लोकांक दिसनासलें. इतले ताका ताचे हाल केले, टॉर्चर ताका केलो. हें पळोवन जेजू सगळें आमकां चुरचुरे दिसूं येता. एके वाटेन राग ह्या मनशांचो, दुसरे वाटेन भोंगू जेजूचें, चुरचुरे ताचे अशें म्हणून आमकां दिसूं येता. पूण खरें म्हळ्यार भयणी बाबांनो, आमी रागान भरपाचें न्हय. ज्या मनशांक जेजू कुर्सार मारलो त्या मनशांक जेजून बोगशिले जाल्यार तांचो राग आमी कित्याक काडपाचो? जेजूच जर तर तांच्या रागार जावंक ना जाल्यार आमी कित्याक तांच्या रागार जावपाक जाय? आमी तांच्या रागार जावचे सुवातेर आनी दुसरे वाटेन जेजूचे चुरचुरे, भोंगू बाबड्याचे अशें म्हणचे सुवातेर जेजूक चुरचुरेची गरज ना. कित्याक जेजू आपकुशेन मेला, आमचे सोडवणे पासत तो मेला, आमच्या मोगान तो मेला, कोश्ट सोंसल्या ताणें. देखून ताचे चुरचुरे, भोंगू बाबड्याचे अशें म्हणून ताचे सवें तशें असलें मोन दाखोवचे सुवातेर हे दोनूय करिनासतना आमी कितें करूंक जाय? देवाक कितें जाय? देवाक जाय हे जेजूचे गूट, सोडवणीचे गूट आमी नियाळून एके भाशेन आमचें काळीज मोन देवाक आमी उबारलोलें. देवाक आमी दिनवाशी जालोलीं, आर्गां दिवंक जाय आमी देवाक. जेजून आमची सोडवण हे भाशेन केली म्हूण, ही देवाची मांडावळ म्हूण. हे देवाचे मांडावळीक आमी मान बागोवंक जाय. जेजूक आमी आमच्या काळजान मनान नमस्कार करूंक जाय, हें ताणें आमचे पासत केलां म्हूण. दुसरे सुवातेर जेजून हाडलोली, एक कोश्टां मरणा वरवीं हाडलोली सोडवण आमी जिवंक जाय, आमची करूंक जाय, आमी पवित्रपणान जिवंक जाय. ह्यो दोन वस्तू आमी करूंक जाय हे पवित्र सातोड्यान. जेजू भाशेन आमचें मन, जेजू भाशेन आमचें काळीज, खालतिकायेचें, मोगाचें, भोगसण्याचें आमकां आमचे हे शेगूण आमी आपणावंक जाय. तर ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन आमकां करपा मागुया. कितें करूं? दुसऱ्या तांचो राग धरूंक, दुसऱ्यांचो राग धरूंक न्हय. जेजूचे चुरचुरे करूंक म्हूण न्हय. जेजूक चुरचुऱ्याची गरज ना. जेजूक जाय आमचें जिवीत बदललोलें. जेजून देखून आमी देवाक आर्गां दिवं आनी जेजून हाडलोली सोडवण जिवन पवित्रपणान वाडोवंक ह्या मिसांत आमकां करपा मागुया. आतां आमी उबी रावया. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी व्हडल्यान उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मरयेंतायेन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस्त सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार बाबार्थान आनी विस्वासान आमची मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सोबे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप सायबान आनी पवित्र सोबेच्या सगल्या फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेचो बावाट गोड करूंक
गरज ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी मनशांनी समाजाचें सदांच बरें करून आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. गरिबां आनी गरजेक सांपडलोल्या पासत गरिबांक आनी गरजेक सांपडलोल्यांक सदांच आदार मेळूंक आनी कोविड-19 हे पिडे आड झुजूंक जें वॅक्सीन काडलां तें सगल्यांक बऱ्याक पडूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमा सोमेस्तां पासत आमचो बावार अवघड परिस्थितींनी दोलवोल ना जावं आनी जेजूच्या कश्टांतल्यान आमचो बावाट गोड जावं देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा मोगाळा, जेजूच्या कश्टांचेर नियाळ करूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या तेन्ना ह्या मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना बाबाटान तुजे मुखार आमी थोडी मागणी दवरल्यान आनीक जायतें आमकां मागचें आसा तें सगळें तुका थावें. ही उद्गारलोली आनी उद्गारूंक नासलोली मागणी तुजी कुशीश जाल्यार आमकां फावो कर. आनीक आमच्या कारंजालीच्या दर एका फिरगोसकारांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, आमच्या गोंयांत तशें परदेसांत आसलेल्या बाबा भयणांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल आनी आमकां सगळ्या वायटां विघ्नांतली निवार. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ कासा तुका वोपून देवा आनी मनशा मदें संधान करून शांती करून आसा जेजू, आसा जेजू, तुवें Gesù, assa Gesù, tu és l'amor natural, contigo can asti dona, para jogar tu cabeto, sonsar soplo uban moru, tu jebukai Jesus, tu és l'amor natural. Assa Jesus, tu és l'amor natural. म्हज्या भयणी बाबांनो, ह्या मोज्यान तुमचें बलिदान सौर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या हातांतल्या आनी पवित्रतेच्या आदवाक सर्वेस्पोर्त मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या कोनवाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजें बोगसणें आमकां बेगीनच मेळूं. आमच्या कोरण्याक तें फावो न्हय, तरी
जेजूच्या श्रेष्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माये मोग आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्वेस्पोरांताय उबारता. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सोर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरोपरा दितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोगद सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली खास्त नोश्त्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून स्वर्ग आनीक संवसार आनी देवदूतांचो दोळबार ताका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सुरवंडारा आमची सुरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवंत बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवंस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, बागीवंत जुजेरीचो पोती, बागीवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितात तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं सुभागी. सोबिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावां खातीर मागणें. मोगाळा जेसू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाचेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू पळोवन हांव तुजो मोग करतां, आनी हांव तुका म्हज्या ओत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घोडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना, म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आक्कोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा,
ओप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलें. कुर्साक खेळायलोली जेजूची कूड जालें आमचें खाण, आनी कुर्सार वारयलोलें ताचें रोगत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमकां आमचो बाबाट गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावूं आनी बोरमोशान आशिल्ली सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. इगोर्जेंतली भायर सरतना सगळ्या दारांतल्यान फाटल्यान आसतना ताणें पयलीं भायर सरचें आनी फुडल्यान आसतना ताणें मागीर उपरांत भायर सरचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. देवाक चड मानता, वावार्थान सोदा सोद मानता. वावार्थ ओडताय तेणे क्रिस्ताचे संवसारान घालून